कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचे चवकशेक नेट. पुलिसांची उंचेल्या पावड्यार धांवपळ. डीजीपीन दक्षिण गोंय एसपी कडच्यान स्कॅमा विशीं घेतलो चवकशेचो स्टेटस रिपोर्ट. वास्कोच्यान दोगांक अटक. कॅश फॉर जॉबाचेर व्हायट पेपर काडचो. काँग्रेसीन गोंयचे स्कॅम पावयले एआयसीसी दिल्लींत चवकशेक हाय पॉवर्ड कमिटीची मागणी. सावंत सरकाराची धुलाई. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात राज्यपालान मुख्यमंत्र्याक समन करचो, आबाची मागणी. आर जी विरेश म्हणटा, स्कॅमात फुडारी आसतले, जाय ज्युडिशियल एन्क्वायरी. कॅश फॉर जॉबाचें नवें प्रकरण. पयशे मागतना आमदार गणेश गांवकाराचो कथीत ऑडिओ व्हायरल. एक्टिविस्ट तामणकाराची कागाळ. आमदार म्हणटा, बदनामीचें कारस्थान. म्हादय याचिका विशीं जानेराच्या तिसऱ्या सप्तकांत सुप्रीम कोर्टात निर्णय जावये. तिनूय राज्यांच्या एसएलपी विशीं निर्णायक सुनावणी जानेरांत. सरन्यायाधीशान केस धुकल्ली. होंडा मायनिंग ब्लॉकाची पावणी. ब्लॉक पावणेच्या इतिहासांत आज मेरेन सगळ्यांत हायेस्ट 114% वयर बोली. जेएसडब्ल्यू ओडिशाचो अग्रवंशी रेसींत ब्रेस्ताराक उरपें. सभापती तवडकराची राजीनाम्याची भाषा. प्रदेश अध्यक्ष म्हणटा, महाराष्ट्राची वेंचणूक जाली काय मुख्यमंत्री आनी सभापतीक घेवन बसता. तवडकार गोविंदाचेर फुरयोज. कर्नाटकांत हत्तीची पद्दतशीर हत्या. अंदू एकूण 69 हत्ती मेले. शॉक लागपाची सगळ्यांत चड प्रकरणां. 4 वर्सांत 320 हतयांचे हत्येचो रिपोर्ट. खासा रिपोर्ट.